हांव रवीना संबडो चॅनलाक तुमकां सर्वांक स्वागत करता। आज हांव तुमकां बांगडे वयर पोंदा उजो घालून रांदची रीत दाखयता। बांगडे वयर पोंदा उजो घालचो म्हळ्यार घरांत एक संभ्रम। रान्नी पेटोवची, उपरांत कुंडलें दवरचें, खोले हाडून बावून त्या कुंडल्यांत बरें करून मांडून मसालो लायिल्ले बांगडे ते बरें करून लेयर्स करून शिरको शिंदाप घालून नारळाल तेल वतून एक भोव अपुरबायेच्या रितीन हे एक रांदचें एक डिश आदीं तावन चलून आयलें। पूण आमच्या घरांनी आतां रान्नी ना, तर आमी तें कशें रांदचें म्हण ह्या व्हिडिओंत हांव तुमकां दाखयतां। चडावत जावन बांगडे वयर पोंदा उजो घालूंक मीठ मिरसांग मसालो यूज करतात। मीठ मिरसांग मसालो आमच्या क्रिस्तांवांच्या घरांनी कड्डाय जावन आसचो एक मसालो, पूण आतां इन्स्टंट मसाले आयिल्ल्या वरवीं हो मसालो चडावत आमकां पळोवंक मेळना, पूण थोडी आतांय हो मसालो करून फ्रिजांत दवरतात। हांव एक बॉटलांत हो मसालो केदाळय रेडी म्हज्या फ्रिजांत आसता। तर हो मसालो कसो तयार करचो म्हण हांव तुमकां सांगता। तशेंच मीठ मिरसांगाचे विविंगड रितीचे मसाले और रेसिपीज आसात। आमच्या कुटुंबाच्या संप्रदाय प्रकार दुसरे दुसरे रितीन ते करतात। मीठ मिरसांगाचे डिफरंट रेसिपीज हांव तुमकां डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दिता, तुमी ते थंयसर पळयात आनी तुमकां खंयची रेसिपी बरी लागता ती मसालो तुमी तयार करून तुमी ह्या डिशाक यूज करियेत। काम आनीकी सुलभ करूंक हांव रवीनाज फिश फ्राय मसाला यूज करता। ते आनीकी इजी आनी क्विक जावन हे डिश तयार करियेत। मीठ मिरसांग म्हणटना खंडीत जावन तुमच्या तोंडांत उदक आयलें म्हण हांव चिंता, तर ही रेसिपी कशी करची म्हण आमी आतां पळया। म्हजे चॅनल तुमी लायक, फॉलो आनी सबस्क्रायब करा। मुखार येवचे हर एक व्हिडिओजाचे तुमकां नोटिफिकेशन दाखयता। तशेंच हो व्हिडिओ अंतमिसर पळया। बांगडे वयर पोंदा उजो घालून रांदची रीत परफेक्ट जावन हांव ह्या व्हिडिओंत दाखयता। हे रांदप करूंक हांवें सकयल इंग्रेडियंट्स तयार दवरलात। बांगडे नितळ केलात, शिंदाप करून दवरला, पियावो, आलें, लसूण, मिरसांग आनी करबेपालो। तशेंच केळंब्याचे खोले बरें करून धुवन नितळ करून बावून दवरलात। मसाल्याक इंग्रेडियंट्स तयार दवरलात। हे इंग्रेडियंट्स मीठ मिरसांग तयार करूंक, मिरसांग, मिरी, शिरको आनी आमसाण। पयलें मीठ मिरसांग तयार करून दवरया। मीठ मिरसांग तयार करूंक हांवें 24 तांबडी मिरसांग्यो, रेड चिलीज, बेडगी चिल्ली हांवें काणगेला। तुमकां कलर चड जायचे जाल्यार तुमकां काश्मीरी चिल्ली काणगेत। एक ल्हान गुळो आमसाण, 30 मिरयां आनी 2 टेबल स्पून शिरको, 2 ते 3 टेबल स्पून घालयेत आनी रुचीक मीठ। आळ्यान तयार जाला। आतां हे आळ्यान आमी बरें करून सुटी करून नितळ करून दवरल्या बांगड्यांक सारून मॅरिनेशन करूंक दवरचें। हो मसालो सर्तीक वांटून एका कांचेच्या बोतलेन घालून दवरयेत। तुमकां खंयचेय डिश मसली भाजूंक यूज जाता। मसालो तयार जाता आसतनाच इंगळे हून करूंक दवरा। तशेंच सायडीक हांव आतां शिंदाप तयार करता। शिंदपाक 6 पियावो, 6 तरणी मिरसांग, 3 कांदे लसूण आनी 1.5 तावन 2 इंच भर आलें। हाका एक 3 टेबल स्पूना तितलें शिरको घालून बरें करून भरसून इल्लोसो वेळ दवरा। शिंदपाक मीठ आनी शिरको बरें करून भरसून इल्लोसो वेळ दवरल्यार रांदप भोव रुचीक जाता। मीठ घालतना सत्राय करा, पयलें मीठ मिरसांगेकी आमी मीठ घाला। आतां कुंडल्यांत बावून दवरले खोले बरें करून मांडून दवरा आनी तशेंच इल्लें नारळाल तेल घालून हाच्या वयर आतां आमी करून दवरलें शिंदाप बरें करून स्प्रेड करया। शिंदाप स्प्रेड करून जाल्ल्या उपरांत आमी मीठ मिरसांग सारून दवरले बांगडे एक लेयर बरें करून आमी तें अरेंज करचें। व्हिडिओच्या सुरवेरेंत हांवें तुमकां सांगिल्लें मीठ मिरसांगचे डिफरंट रेसिपीज आसात म्हण, तुमी ते डिस्क्रिप्शन बॉक्सार पळया। हर एका कुटुंबांत दुसरे दुसरे रेसिपीज फॉलो करतात। सो म्हाका कळीत आसले थोडे रेसिपीज हांव तुमकां डिस्क्रिप्शन बॉक्सार दिता। तुमी खंयची रेसिपी ट्राय करियेत, पूण मेथड ह्या रितीन तुमी ट्राय करचें। आतां बांगडे हांवें खंय जागो सोडिनासतना बरें करून मांडून दवरलात। आतां एक लेयर हांवें मांडून दवरून जालें। आतां परतून ताचे वयर शिंदाप घालचें
आनी शिंदाप घालून जाल्या उपरांत परत इल्लेशें ताजे वयर तेल वचचें। आमच्या आदल्यांनी हे रांदप चडावत रणनीर करचें आसलें। आतां आमच्या कुजनांनी रणण्यो नात, पूण गॅसारी आमी तेच रितीन हे रांदप करयेत। ताका हांवें पयलेंच इंगले उन जावंक दवरलात। तुमकां इंगले घरांत मेळना जाल्यार खंयच्याय सुपर मार्केटींत तुमकां इंगले तयार मेळटात। आतां सेकंड लेयर जालें। आतां परत खंयचेय शिंदाप उरना जाल्यार वयर तावन घालयेत आनी एक खोलो आसल्यार दंपयेत। हांवें हांगा खोलो दंपोवना, पूण तुमकां गरज आसल्यार दंपयेत आनी बरें फ्लेवर येता। सांगाताच हांवें एक लोंकडाची कायल हून करूंक दवरला। ती आतां हांव थाली दंपल्या बरी ह्या कुंडल्या वयर दंपून दवरता। लोंकडाची कायल ना जाल्यार तुमकां मातयेची कायल या खंयचेय ओल्ड कुंडलें आसल्यार तुमी दवरयेत। आनी हे इंगले आतां आमी वयर तावन घालचे। इंगले पालवानांतल्या बरी ल्हव तुमी ताका एका बुकांत या प्लास्टीक फॅन यूज करून तुमी ताका इल्लें वारें घालचें। बारीक उजार 30 तावन 40 मिनिटां म्हणसर अशेंच दवरा। उपरांत गॅस पालवून तशेंच एक अर्दो घंटो म्हणी सोडा। परत परत हून करतना त्या बांगड्यांक मसालो बरो कोट जाता। तुमी हांगा पळयत, हे हांवें दुसऱ्या दिसाचो फोटो। बांगडे नेक्स्ट डे खावंक मस्त टेस्ट जातात। हेच रितीन तुमकां तारलेय ट्राय करून पळयत। हो व्हिडिओ तुमी पळयल्ल्या खातीर तुमकां सर्वांक देव